आमी आयज सावथ गोवाच्या खासदाराक मेळपाक आयिल्ले कित्याक तर जेन्ना की ताका विचारपाक की स्टेटस कितें आसा, एट प्रेझेंट कितें आसा, जे एमेंडमेंट जे कितें करता म्हणून सरकार जे सांगता पळय ताजो स्टेटस कितें आसा तो आमकां एमपीन सांगला. त्याच बरोबर आमी एमपीक अशेंय सांगलां की 2012 जेन्ना मायनींग बंद जाल्ल्यो तेन्ना जवळ जवळ आमचे गोवा मायनींग पिपल फ्रंट जो आसलो पळय तो जवळ जवळ 7 फावटी तेन्ना प्रायम मिनिस्टर मेळ्ळो त्या डेलिगेशनाक. पण आयज कितें जालां, मार्चा नंतर अजून पर्यंत प्रायम मिनिस्टर मेळोंक ना. सो आमी तेजे कडेन अपॉयंटमेंट मागला बिफोर पार्लमेंट सेशन, ती आमकां अपॉयंटमेंट दिवची आनी तें सांगलां की आमकां दिल्ली बसपाचें आनी वचपाचें आनी करूं नाका जंतर मंतराचेर. जर तर तशी पाळी येयली जाल्यार तूंय आमच्या वांगडा थंय जाय. सो आतां कितें तुमकां रिप्लाय कितें मेळ्ळा? तेणें रिप्लाय बरी, तो कितें म्हणटा ती पाळी तुमची येवची ना दिल्ली वचपाची, तेज्या पयलीं जातलें म्हूण सांगलां. सो तुमकां विश्वास आसा? हय, आतां कितें आसा शेवटी केंद्राकूय सरकार आसा बीजेपीचेंच आनी स्टेटीकूय बीजेपीचें सरकार आसा, ते तेणें सगळें ते विश्वास दवरुनूच हीं कामां करचीं पडटा सगळीं. तुमकां मेळपा आयिल्लें मायनींग संबंदान कितें पॉझिटीव? हो मायनिंगाचो जो प्रश्न आसा तो प्रश्नाच्या संबंदान आमचे कितें कितें प्रयत्न चालू आसा सोडोवपाच्या खातीर हेची एक म्हायती घेवपा खातीर खरें म्हणजे हे सगळे कामगार आयिल्ले आनीक तांकां हांवें एकूण सगळो हेच्या संबंदान एमेंडमेंट जो आसा तो करपाच्या खातीर जे कितें पावलां सरकारान मारल्यात, गोंयच्या सरकारान बरयल्लें पत्र आसतलें, सेंट्रल गव्हर्मेंटान तेजे खातीर जे प्रयत्न चालू आसात ते तेजी सगळी म्हायती तेंच्या मुखार दवरलेली आसा. आनीक केंद्र सरकार जो आसा हो सगळ्या हातून गंभीरपणान खरें म्हणजे ह्या सगळ्या प्रश्ना कडेन पळयता. एक एक फावट बातमी जी येता ती मिसलिडींग बातमी आयिल्ल्या कारणान मागीर एक लोकां एक कामगारां भितर किंवा मायनींग डिपेंडंटा भितर एक भंय निर्माण जालो. त्या तांकां तें सांगिल्लें आसा की त्या बातमीच्या आदाराचेर तुमी कसलोच भंय मनान दवरूं नाकात, कारण खंयच्याच पद्दतीन सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन दिल्लो प्रपोजल रिफ्यूज केला अशा पद्दतीचें कसलेंच पत्र ना. आनी ताका लागून आमचो जो प्रयत्न आसा हो प्रयत्न पूर्णपणान चालू आसा. सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या सगळ्या मिनिस्ट्री आसतल्यो, एजन्सीज आसतल्यो, तेंच्या वांगडा लिडरशीप आमची आसा, तेंच्या वांगडा आमचें उलोवप करून ते खरें म्हणजे येता त्या सेशना भितर हो बील हाडपाच्या संबंदानूय प्रयत्न चालू आसा. त्याच बरोबर हे एकूण सगळो हो प्रश्न सुटावो जावचो हेचे खातीर जे जे कितें स्टेट गव्हर्मेंटाच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां जे प्रयत्न करप चालू आसा ते आमचे सगळ्यांचे चालू आसा. आनीक ही सगळी एकूण स्टेटस ह्या सगळ्या विशयांतलो दिवपाक तांकां विचार एकूण समजून घेवपा खातीर खरें म्हणजे ते हांगासर आयिल्ले आनीक तांकां हांवें सगळी म्हायती पूर्णपणे तेंचे कडेन दिल्ली आसा आनी सरकार हे सगळे प्रश्न सुटोवपा खातीर सरकार पूर्णपणे काम करता. सो आतां पयलीं पार्लमेंट सेशनान पयले एका विशय येतलो हो काय म्हणटा? प्रयत्न आमचो सगळ्यांचो चालू आसा. आतां एकदां बील जालें, बील एकदां कॅबिनेटान एप्रूव करपाक जाय, डिपार्टमेंटांनी सगळें तें प्रोसिजर कंप्लीट करून कॅबिनेटान एप्रूव केल्या उपरांत मागीर तो फुडलो प्रोसिजर आसा आनी ताका लागून तें जर जर जालें एकदां तें जर जालें जाल्यार मागीर निश्चितपणान पार्लमेंटा भितर हें सगळें येतलें.